Savat sponsored by B.S. Channabasappa and Sons, The Textile Mall. Co-sponsored by पोद्दार ब्रदर्स, खडे बाजार, बेळगाव. Supported by सुनील टेक्सटाईल, श्री समादेवी मंदिराजवळ, नार्वेकर गल्ली, बेळगाव. V Decor, innovating lifestyle. Shri Balaji Hardware Gallery CMM Arena Mercedes and Chaugule Industry Limited. B.S. Channabasappa and Sons, The Textile Mall, Tilakwadi, Belagavi. चवथीची तयारी ही सुरू जाल्या आणि चवथीची तयारी सुरू जाताच आमच्या निसर्गान आमच्या वातावरण एक वेगळोच वास निर्माण जाता. तो वास म्हणटा तो वेगळे वेगळे फुलांचो, जे आमची लोकल फुलां आसा जशें की जायो जुयो आणि तशेंच आंगणान लायिल्ल्या उजवातीचो एक वेगळोच वास येता. तशेंच पळयलें जाल्यार आमच्या प्रत्येक घराच्या किचनांतल्यान एक वेगळोच सुगंध येता म्हणटा तो आमच्या जेवणाचो, आमच्या फळारांचो, जाच्या शिवाय चवथ ही अधुरीशी दिसता. हांव श्रद्धा शेटये तुमचो सगळ्यांचो प्रुडंट मिडिया तर्फे माय मोगाचो येवकार करता. आमी हांगा आज मंगेशी आयिल्लीं आसा आणि आज आमी पळयतलीं लाडू हे कशे करतात एकदम घरावे आनी घरगुती पद्दतीन. आज आमच्या बरोबर आसा मयुरा अभिषेकी आणि चित्रा केळकर. सो तांच्याकडे आमी पळोवन घेवया की ते लाडू अशे लार्ज प्रमाणांनी कशे करतात आणि पूर्ण गोंयभर कशे पावयतात. बेसिकली सगळी फराळ आयटम्स आमच्याकडे अवेलेबल आसा, बट वी आर मोर नोन फॉर आवर वरायटीज ऑफ लड्डूज. सगळे प्युअर घी आणि ऑर्गॅनिक जॅगरीचे लाडू आसा आणि वी ऑल्सो हॅव द डिफरंट वरायटीज लायक आमचे मिलेट्स आसा. आता हा इंटरनॅशनल मिलेट इयर्स आसा तो ज्वारी आसा, बाजरी आसा, रागी आसा, हे सगळेही आसा. अगेन आमचे मदर्स हॅम्पर जे न्यू मॉम्स हॅम्पर म्हणटात ते म्हणून आसा, म्हणजे तातूंत आमचे जे डिलिव्हरी जाता त्यांच्या खातीर स्पेशल आमचे लाडू अवेलेबल आसा. अळीवाचे लाडू आसा, मेथीचे आसा, डिंकाचे आसा, बाजरा आसा. सो अगेन दॅट ऑल्सो इज वन मोर वरायटी दॅट इज बीन ॲडेड टू आवर मेनू. आणि बाकी आपले रेग्युलर गव्हाचे आसा, पण मेन आमचे वी आर नोन बिकॉज फॉर आवर ऑर्गॅनिक जॅगरी इज यूज्ड इन ऑल आवर प्रोडक्ट एक्सेप्ट बेसन. अगेन आमची अजून एक वेगळी वरायटी आसा चोको रागी बायट्स. सो दॅट इज ऑल्सो अ युनीक कन्सेप्ट, कित्याक भुरगीं नाचणी खावपाक पळयना, ताका लागून तातूंत आमी इट्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ चॉकलेट विथ रागी. सो इट्स अ चीट फूड. भुरग्यांक दिसता आपण चॉकलेट खाता, बट बेसिकली दे आर इटिंग रागी. हे आमचे चोको रागी बाइट्स, द युनिक कन्सेप्ट ऑफ रागी विथ चॉकलेट. They just look like chocolates. They don't look like रागी प्रोडक्ट. म्हणजे हातून रागी आसा हे म्हणपाक व्हेरी डिफिकल्ट दिसता. एटलिस्ट पयल्यान पळयल्यार सामकेंच म्हणजे ते रॅपरानूय तुमी जशे दवरल्यात ते ब्युटिफूल. फॉर्मान बी असले जाल्यार भुरगीं काळो लाडू म्हणून खावपा नाशिल्लो. दॅट्स वाय वी ॲडेड दिस कुकी शेप्स टू इट. बेसिकली हांगा वीट शुगर लाडू दवरला, पण आमचे वीट शुगर लाडू आर मेनली ओनली ड्युरिंग सेलिब्रेशन टायम्स. कित्याक वर्षभर आमचे प्रोडक्ट सगळे गोडाचे खाता, पण लोक चवथीकडे आणि दिवाळीकडे शुगरचे घेतात. ओझे बी दितात, तातूंत बी सगळे साखरेचे लाडू दितात. ताका लागून सगळे मेन ड्युरिंग चवथ आणि दिवाळी सगळे साखरेचे. फक्त ओझच नाही तर कोणालाही गिफ्ट द्यायचं असेल तर तसं सुद्धा असं एक आमचं पॅकेज घेतलं तर त्यात सगळं फराळ त्याच्यामध्ये तुम्हाला एकत्र मिळणार. वेन वी वॉन्ट टू ॲड वॉल्यूम टू एनी अवर प्रोडक्ट, ताका लागून आमकां विदाउट मॅन पॉवर इट इज इम्पॉसिबल. सो फ्रॉम रोस्टिंग द फ्लोर to packing to delivery, there are different, I would say, layers to any business. तसेच आमचे आसा, आमचे रोस्टिंगचे काम चालू आसा भितर मशिनावर. हांगा लाडू वळपाचे काम चालू आसा, हांगा पॅकिंग चालू आसा. मागीर आमचे आता चतुर्थीकडचे सगळे प्रोडक्ट्स आसा त्याचे परत पॅकिंग आणि त्याचे लेबलिंग बी ते सगळे चालू आसा.
सो दिस इज आवर असॉर्टेड लड्डू बॉक्स. सो हो कन्सेप्ट आमी इंट्रोड्यूस केलेलो कित्याक लोकांक आमचे सगळे फ्लेवर्स एकदम टेस्ट करपाक मेळटले ताका लागून. बट हो प्रोडक्ट आमचो सुपरहीट जालो लोकांनी गिफ्ट दिवपाक लागून. सो नाव टुवर्ड्स रक्षाबंधन आसून दी, दिवाळी आसून दी, लोक असे हे घेता, लड्डू बॉक्सेस घेता, कोणाचे बर्थडे, कोणाचे रिटर्न गिफ्ट आसता तेका बी अशें घेता. आनी देन सो ताका लागून आतां रक्षाबंधना कडेन आमचे मेजर हे अशे बॉक्सेस वतात. सो दिस इज जोवार, बाजरा अँड रागी, ऑल 3 millets. अगेन दिस इज ऑल्सो चोको रागी बाईट इज अगेन अ मिलेट प्रोडक्ट. मूग आसा, बेसन आसा. This is wheat jaggery and this is paustik. Wheat jaggery with dry fruits is paustik and this is date dry fruit. सो मयुराजी म्हाका सांगात की तुमी हे सगळे सिंगल हँडेडली स्टार्ट केला काय तुमकां कोण सपोर्ट बी आसा? ना, आय एम माय पार्टनर चित्रा केळकर. सो हो वेंचर आमच्या दोघींचो आसा आणि दॅट इज वाय इट इज चित्रमय, बिकॉज शी इज चित्रा अँड आय एम मयुरा अँड सो इट इज चित्रमय प्रोडक्ट्स. तुम्ही कोणतो भाग पळयता ह्या मॅन्युफॅक्चरिंग? ओके. आणि ऑल्सो पॅकिंग म्हाका दिसता तुमी आतां हांगा तांकां हेल्प करता सगळ्यांक सारकें? हय. ॲक्च्युली कोविडान आमी स्टार्ट केले तेन्ना वी स्टार्टेड डिलिव्हरिंग इन ईच अँड एवरी हाऊस. आमी सामके 250 grams सुद्दां डिलिव्हर केला तेन्ना. बट दॅट वॉज द बेस, बिकॉज आमचो बेस तयार जालो, लोकां पर्यंत पावले अँड नाव पीपल आर व्हेरी हॅपी अँड दे स्टार्टेड ऑर्डरींग मोर अँड मोर. सो आतां आमी कितें केलां, लोकांक मातशें इजी जावपा जाय आनी आमकां सुद्दां इजी जावपा जाय. आमी फोंड्यान स्वाद स्टोर्स, डिस्कवर आसा स्वाद स्टोर्स फोंडा, तेतून दवरला कोर्टा कडेन. मडगांवमध्ये पण आमचे लाडू कामाक्षा कारो सिंगबाळाचे कारो फिटनेस स्टुडिओ म्हणून आसा मालबाटान, थंय अवेलेबल आसता. मडगांवूय अवेलेबल? हां. आणि पणजी आता वी विल स्टार्ट सून. सो जाणट्यांकच न्हय पण भुरग्यांकय बी हे लाडू तुम्ही दिवं शकता आणि हे लाडू तशें जांच्यांनी सांगलां तशें मिलेट आणि गोड अशे पद्दतीन ते खूब हायजिनीक वेन ते तयार केल्ले आसता. हांव तुमकां बेस्ट ऑफ लक म्हणटा. आणि हे लाडू तुमी गोंयानच न्हय पण गोंयाच्या भायरूय तुमकां आणि प्रदेशाच्या भायर तुमचे हे लाडू वचूं अशें हांव मागणी करता प्रुडंट तर्फे. Bringing happiness in every celebration. B.S. Channabasappa and Sons, The Textile Mall, Tilakwadi, Belagavi. घरातले इंटेरियर बदलपाचे आसा? बेळगावाच्या प्रसिद्ध बालाजी हार्डवेरान मुजरत भेटयात. गोंयकारां खातीर स्पेशल डिस्काउंट. संपर्क करात 9448036853 आणि 8197941732. Mangal Murthy value for money offer started at CMM Arena from 25th August to 29th September. To make this Ganesha festival more interesting for its shoppers, up to 40% off on furniture and appliances with a free gift on appliances. Full home pack starting from 39,999. Combi offer, package deals and exchanges available with finance. Visit showroom and experience it yourself. CMM Arena, Mercedes. 132 वर्षाची दैदिप्यमान गौरवशाली सोनेरी परंपरा, अनुभवी व कुशल कारागिरापासून घडवलेले दागिने घालून खरोखरच सजली सुवर्ण नारी. लखलखत्या आभूषणाचा सोनेरी संगम, पोद्दार ब्रदर्स, खडे बाजार, बेळगाव. चवथीच्या फळारान पारंपरीक गोष्टी ह्यो आसतातूच, पण एक वेगळो समज पदार्थ तुमच्या जिबेर पडलो जाल्यार तुमकां वेगळीच एक धादोसकाय येता. तेन्ना आज आमकां वैष्णवी नायक हे चॉकलेट मोदक विच इज अ व्हेरी ट्रेंडिंग दिस डेज अशो एक पदार्थ दाखयतले. सो ताच्या कडल्यान आमी ती कृती कशी करतात ते पळोवन घेवया.
5 वर्सां जाली हांव चॉकलेट मोदक करता. ओके. आणि खूप इको फ्रेंडली पद्दतीन ते पॅक करून आमी धाडटात. आमचे बेस्ट सेलिंग मोदक तुमच्या मुखार आसा व्हायट चॉकलेट, जे 2 सायजीन असतात. हे पॅक ऑफ 11 आणि 21 आमी करतात. आणि हे मिनी मोदक जे आमी पॅक ऑफ 21 करतात. हातून हेझलनट असता भितर. दिस इज चॉकलेट विथ हेझलनट क्रीम, जे हांव तुमकां आतां करून दाखयतले. आणि हे आमचे बेस्ट सेलर मँगो मोदक. सो चॉकलेट कंपाऊंड मेळटा, जो आमी पयलीं कट करून घेतात, मागीर तो मेल्ट करतात. आणि मेल्टिंगान मोस्ट इम्पॉर्टंट टेम्परेचर असता. चॉकलेट जेन्ना करता तेजो टेम्परेचर खूब मेंटेन करचो पडटा, अदरवायज तो चॉकलेट मोदक म्हाका म्हणलें की आतां तूं आमकां हेझलनट दाखयता. हय. सो हो चॉकलेट कंपाऊंड इज ऑफ व्हायट चॉकलेट. ओके. सो हातून व्हायट चॉकलेट आसा? ना, ही फक्त प्लेन चॉकलेट, मिल्क चॉकलेट म्हणटात ताका. ओके. ते आतां आमी साच्यान भरून घेवया. सो ही तुवें मायक्रोवेव्हान मेल्ट केल्या कशी मेल्ट? ना, गॅसार मेल्ट केल्या डबल बॉयल पद्दतीन. ओके. सकयल उदक, खतखतीत उदक दवरतात आणि वयर चॉकलेट कंपाऊंड दवरता. आनी एज आय सेड, टेम्परेचर खूब इम्पॉर्टंट आसता. चॉकलेट करपली जाल्यार ती सगळी वेस्ट जाता, तेजो शेप घेवपाक मेळना. चॉकलेट टेम्परेचर जेन्ना तूं म्हणटा तेन्ना तो टेम्परेचर कितें, म्हणजे कितलो डिग्री पर्यंत आसता? डिग्री अशें इतले डिटेल जाणपाची गरज ना. हातीक तुज्या कम्फर्टेबल आसा म्हणजे चॉकलेट इज ऑन रायट टेम्परेचर. कॅन आय जस्ट टच इट? सो एक अशी ल्यूक वॉर्म शी अशी. सो हांव हे हाफ भरता, बिकॉज आमकां हितून हेझलनट क्रीमूय घालपाक जाय. ओके. हेझलनट क्रीम जी ऑलरेडी लिक्वीड हितून आसता. ओके. सो ती एक अशी सेंटर सॉफ्ट फिलिंग कशें ती एक जातली, रायट? आतां आमी सील करता हेझलनट, सो ती स्पील जावपाक जायना म्हणून. वेगळे वेगळे शेप्स एंड फ्लेवर्सान चॉकलेट्स करता. खुबशे वेडिंग हॅम्पर्सांक शेल चॉकलेट्स आमचे वयता. डेस्टिनेशन वेडिंग्सान गोंयचे कितें तरी जाय आसता लोकांक, सो तितून हांव आमचे शेल चॉकलेट्स घालता. आतां हें जालें? हें जालें. टॅप करता सो दॅट एअर बबल्स आसल्यार ते वतले. आणि हे आतां फ्रिजान वयतले फॉर 10 to 15 minutes. ओके. सो वैष्णवीन आतां आमच्या मुखार ते अदळ जे ताणें फील केल्ले ते चॉकलेट मोदक हाडले आणि आतां आमकां ते डिमोल्डिंग ताचें कशें करता तें दाखयतलें. सो हे सिलिकॉन मोल्ड म्हणटा ताका, आनी तितून इजिली येतात. हो आमचो चॉकलेट मोदक रेडी. इट इज अ मँगो फ्लेवर्ड चॉकलेट. हेचो व्हडलो साचो वेगळो आसा, इतलोच डिफरन्स. सायज इज डिफरंट. अदरवायज आमी हे जे मोदक आसा ते अशें जाता. ओके. सो तातूंत सेंटर फिलिंग बी अशें कांयच ना. ओके. सो दिस इज रेग्युलर एंड दिस इज मिनी मोदक. अगेन सायज डिफरन्स, व्हायट चॉकलेट एंड व्हायट चॉकलेट मिनी मोदक. आणि हांगा हांव पळयता की तुवें हांगा बारीक बारीक अशें वेगळें कितें तरी दवरलां. म्हणजे सपोज क्लायंट विचारता की आमकां डार्क चॉकलेट विथ नट्स जाय, जावं क्रॅनबेरी जाय, एज इन इवन लिकर चॉकलेट्स जाय. डिसेंबर एंडाक ते चड वतात, सो ते सगळे पद्दतीचे चॉकलेट्स हांव करता. करपाक आवडटा मँगो. ओके. बिकॉज इतलो घमघम आंब्याचो वर्सभर उरता. सो दॅट इज माय फेवरेट चॉकलेट मोदक टू मेक, ऑर इन जनरल एनी चॉकलेट टू मेक. आणि त्या शिवाय आमचो बेस्ट सेलर जो हॅम्पर्सांनी खूब वयता तो शेल चॉकलेट्स. शेल चॉकलेट्स आमी हातीन चॉकलेटीनूच पेंट करतात. ओह नायस. एक शेल चॉकलेट जे ते म्हणटा तें ताका ताणें पेंटूय केला. सो मिल्क चॉकलेटान हँड पेंट केला व्हायट चॉकलेट. सो एवरी ओकेजन वायज आमचे बॉक्सेस वयता. जशे रक्षाबंधनाक व्हडले रेक्टेंग्युलर बॉक्सेस वयता. आणि दिवाळेक आमचे माराण्याच्या शेपीचे बॉक्स वयता, बिकॉज तितून माराण शेपीचे चॉकलेट्स वतात. ओ वाव. सो वैष्णवी बाय आमकां वेगळे वेगळे तरेचे चॉकलेट्स न्ही, पण ताचे बरोबर वेगळे वेगळे पॅकिंगूय दिता. आणि तुमी हांगा पळोवंक शकता की चवथीच्या निमित्या खातीर ताणें अशे सारके ट्रेडिशनल बॉक्सीस घेतल्या. बट ते म्हणटा की तुमकां जाय तसले बॉक्सीस आनी जाय तसले चॉकलेटी ते अवेलेबल करून दिवं शकता. इतली ताची कॅपॅसिटी आनी आर्ट आसा. चॉकलेट्स करपाक खूब इजी आसता, बट तेजी शेल्फ लायफ डिपेंड करता ऑन हाव वेल यू पॅक इट. ओके. सो आमी पयलीं बटर पेपरान पॅक करता आणि मागीर फॉइलीन पॅक करता. सो हेजो मॉइश्चर आणि टेस्ट खंयच वचना.
इन रूम टेम्परेचर मोदक म्हयनोभर उरता. ओके. आणि इन फ्रीज 2 म्हयने उरता. सो अशें हांव 11 किंवा 21 मोदक पॅक करता आणि ते बॉक्सेसान भरता. हे आमचे धाकटे बॉक्स चॉकलेटीचे. हितून 11 मोदक वयता. युजली हांव मँगो मोदक, व्हाईट चॉकलेट, हेझलनट चॉकलेट, स्ट्रॉबेरी चॉकलेट आणि डार्क चॉकलेट विथ ड्रायफ्रुट्स हे सगळे करतातच. पण लोकांची अशी फरमाईश आसता की आपल्याक काजू मोदकूच जाय. सो तेय आमी ऑर्डर घेता. आणि चवथ जशी 2-3 दिसाचेर पावता तशी हांव मोतीचूर चॉकलेट मोदकाची ऑर्डर घेता. कित्याक तेजे शेल्फ लायफ कमी आसता. सो ते प्रोसेस मातसो डेलिकेट आसा. व्हाईट चॉकलेटाचो शेल करता. ओके. तितून मोतीचूर आणि व्हाईट चॉकलेटचो स्टफिंग घालता. ओके. एज अ ट्रफल बेस्ड स्टफिंग. ओके. आणि ते स्टफ करून परत व्हाईट चॉकलेटीन मोदक सील करता. सो वेन यू टेक अ बाईट ऑफ इट तुका व्हाईट चॉकलेट आणि मोतीचुराचो असो जुगलबंदी मेळटा. ओ नायस. तो शेमेळ आणि घुमटाच्या बरोबर आमकां चॉकलेटाचो एक जुगलबंदी मेळटा म्हणया चवथीक. ओके. नायस. हो इतलो बरो दिसता. हे खजाना बॉक्स कशें दिसता आणि तातूंत हे खजाना म्हणटा ते मोदक आणि ताजो वास इतलो बरो येता न्ही की हो म्हाका दिसता तुमी गणपती बाप्पाच्या पांया कडेन जरूर व्हरपाचो आणि ताजो भोग लावपाचो. थँक्यू वैष्णवी. थँक्यू फॉर हॅविंग अस हियर. आणि प्रुडंट मिडिया तर्फे हांव तुका खूब खूब ब्लेसिंग्स दिता आणि तुजो हो मोदक असोच सगळ्या घरांनी पावूं अशें हांव मागणी करतां. 132 वर्षाची देदीप्यमान गौरवशाली सोनेरी परंपरा. अनुभवी वा कुशळ कारागिरापासून घडवलेले दागिने घालून खरोखरच सजली सुवर्ण नारी. लखलखत्या आभूषणाचा सोनेरी संगम. पोद्दार ब्रदर्स, खडे बाजार, बेळगाव. साडी असो व ड्रेस मटेरियल सर्व पॅटर्नच्या व्हरायटी आता एकाच छताखाली. सुरत, बनारसी, साऊथ, इलकल, बेंगलोर, जयपूर. साडी, ड्रेस मटेरियल आणि टेक्सटाईल 4 दालनांचं प्रशस्त शोरूम. अतूट विश्वास आणि ग्राहकांच्या पसंतीची 1985 पासूनची दैदिप्यमान परंपरा. कापड दुकानदार, घरगुती व्यावसायिकांना होलसेल दरात खरेदीची संधी. सुनील टेक्सटाईल, श्री समादेवी मंदिराजवळ, नार्वेकर गल्ली, बेळगाव. कॉन्टॅक्ट 9341114777 आणि 9980241155. We Decor, innovating lifestyle. A specialist in exclusive range of wallpapers, curtains and furnishings, Slipcraft mattresses and many more. We Decor, Ramlinkin Road, Sheri Galli Corner, Belgavi. Wishing everyone Happy Ganesh Chaturthi. चवथीच्या दिसांनी कितलोय आमी ट्रेंडिंग फळार पळयलो जाल्यार एक ट्रेडिशनल फळार हो आमकां लागतातूच. सो आज आमी मेर्शे हांगा आयल्या दिपिका शिरगांवकरागेर पळोवपाक की ते आमकां ट्रेडिशनल फळारान कितें कितें दाखयतले ते. तुम्ही पळोवू शकता की दिपिकाची हांगा ऑलरेडी गडबड चालू आसा आणि गोड नेवऱ्यो ह्यो सगळीच चवथीच्या निमित्तानी करता. पण आज आमकां दिपिका दाखयतल्या त्यो तिखट नेवऱ्यो. सो पळोवन घेवया की दिपिका आमकां कशें करपाक दाखयता. तिखट साहित्य घालून एक वेगळीच नेवरी. तितून आमकां मेन म्हटल्यार आमी चड तेतून हें घालना कित्याक तिखटच्यो नेवऱ्यो न्हू त्यो. तितून आमकां सुकें खोबरें घालपाक जाय. सुक्या खोबऱ्यान मातशें बरें जाता तें आनी मोलचें घालीत जाल्यार चड तेंप उरना. मिरची पावडर, गोड, लवंगां, बडीशेप आनी ड्राय फ्रुट्स म्हणजे तुमकां तुमचे कडेन कितें अवेलेबल आसा ते तुमी घालूं शकता. ड्राय फ्रुट्स
सो हे सगळे काजू बी सगळे तूं तातूंत घालता आनी काजू अशे फूल घालता काय मागीर ते ल्हान ल्हान तुकडे करून करून घालपाक जाय. ओके नाल्यार ते भरतना मागीर लागता नाल्यार हें जाता न्हू नेवऱ्यो. ओके सो ही जी अशी गोड नेवरी करता तशीच करपाची फक्त ताका सारण वेगळें जाता. हय सारण वेगळें जाता आनी ताका चड व्हडलें टेंशन ना की ड्राय कोकोनटचो हें करपाचो किजून घेवपाचो आनी हें सगळें मागीर ताका फण्णांक घालून हें करपाचें अशें गांवठी तूप घालून फण्णांक घालून सगळें तडका दिवन मागीर तितून तें मिक्स करून घेवपाचो. मागीर असो तिखट नेवरेचो तयार जाता पिठो तसो तयार करून घेवप. आणि तूं आतां हातून ह्या हातून कितें आसा लाट्टा त्या डोवान कितें आसा? हो मैद्याचो रवो फुगत घालूंक जाय तितून. ओके आनी मातशें तूप घालून पिठान मळून घेवपाक जाय मैद्याच्या पिठान. आणि तूं ह्यो नेवऱ्यो फक्त चवथीच्या निमित्यानी करता काय केन्नाय अश्यो? ना ना केन्ना ऑर्डर आसता तेन्ना म्हणजे चवथीक आवडटा मागीर कोणी मदीं खावपाक अशें दिसलें जाल्यार ऑर्डर करता न्हू. लोकांचे पळय जशें कितें तेंचे रिक्वायरमेंट आसता म्हणजे तांकां कसले जाय आसता पळय तश्यो आमी तांकां करून दिता. पिठ्याच्यो करता मुगाच्या पिठाच्यो म्हणजे मुगाच्योच पिठ्याच्यो तश्योय करता. मागीर दाळीचे पिठो मुगाचो पिठो तश्यो मिक्स दिता. रव्याच्यो दिता. रव्यान मागीर सोय घालून दिता. सवेच्यो सेपरेट आसता तश्यो आसता म्हणजे कशें तांकां जाय तश्यो आमी तो करून दिता. हय म्हणजे आतां थोड्यांक तुका डायबिटीज पेशंट आसता ते म्हणटा कितें आमकां शुगर फ्री गोड आसा तशें घालून करून मेळटल्यो अशें विचारता तेन्ना आमी तशें दिता. ओके तशें अवेलेबल आसता आमचे. आमी आतां पळयलें की नेवऱ्यो ह्यो ताणें कश्यो लाटून तातूंत सारण भरलां. आतां पळोवन घेवया की ते तशें तळून घेता तें. ओके तांचो कलरूय बी असो लायट ब्रावन तुवें दिला न्ही गोल्डन ब्रावन कलर. तिखट नेवऱ्यो ह्यो चवथीच्या निमतान करपाक आमकां दिपिका बायन दाखयल्योच. आतां ते आमकां दाखयतले तिखट गोड चकरी ही कशी करता. आनी त्यो पर्सनली चकरी हांवें खाल्या आनी म्हाका खबर आसा की ती खूब अशी गोड तिखट बरी एक वेगळोच ताका फ्लेवर आसा जो जिबेर खूब वेळ उरता आनी यादय उरता. सो तुमच्या फ्रेंड्सांक कोणाकय जेन्ना तुमी दिता तेन्ना एक सदांच बरो फीडबॅक येता. आनी लेट्स सी की आमकां दिपिका कशें तें करपाक दाखयतलें तें. ताका पयलीं म्हटल्यार नाल्ल घालता. नाल्लाचे मागीर मिरची जाय ताका मेथी खडा हिंग शंकरशाक आमटाण घालता जिरें घालता. हें सगळें भाजून घेवन मागीर तें वांटून घेवपा जाय. तें उदक घालून वांटपाचें. उदक घालून वांटपाचें म्हणजे आमी नॉर्मली कशें आळ्यान कशें काडटा तशेंच वांटपाचें. आणि मागीर ते पिठा बरोबर जाय तितले मिक्स करून घेवपाचें. हय आनी तेतून मागीर थोडे तुका सारकें पातळूय करपाक जायना कित्याक तितून साखर जावं गोड कितेंय घालता पळय तितून मागीर तें आनी पातळ जाता. म्हणजे दाटसर मातशें वांटून घेवंक जाय. एक साखर घालता नाल्यार गोड घालता तशें म्हणजे कोण थोडे विचारता म्हणजे गोडाच्योच मेळटा काय म्हणजे गोडाच्योय करता आनी साखरीच्योय करता दोनी करता. आनी मैदो आसा पळय तितून तीळ घालून थोडेशें तूप घालपाचें आनी तितून तें सगळें हें करून आतां सगळें मिक्स हें करता न्हू ग्रेवी करता ती ग्रेवीन तें मैद्याचें पीठ घालून घेवप. सो हांगा आमी पळोवंक शकतली की ताणें जें सगळें भाजून जो ताणें एक ताजो एक जीव करून सारको एक अशें मिश्रणशें तयार केल्लें तें ताणें मैदा पीठ आनी तूप घालून परत एकदां अशें बरें कालोवन हें बॅटर तयार केलां. आनी आतां पळोवन घेवया की आमी तें बॅटर तें आपल्या छाच्यान घालून कशें त्यो चकऱ्यो आकार दिता आनी फुडें ताचें प्रोसेसींग कितें तें पळोवन घेवया. अदळ आमी बॅटर तयार करून दवरिल्लें तें आतां तें चकऱ्यान घालता आनी आमकां चकऱ्यो कश्यो करता फ्राय करता तें दाखयतलें.
जे एमॅच्युअर कुक्स आसा जांकां सारकें खबर ना की तेल केन्ना तापिल्लें आसता तेन्ना तुमी पळोवंक शकता की ताणें एक ल्हानसो चक्रीचो कुडको त्या तेलान तापता त्या तेलान घाला आनी तो जेन्ना वयर येता तेन्ना तें तेल रेडी आसा अशें कळटा. आनी त्यो जाल्यो म्हणून कशें कळटा दिपिका त्या कलराचेर तूं पारखिता? कलर येता चड मातसो डार्क कलर येत जाल्यार खावपाकूय बरें लागता पण थोड्यांक तुका पळोवपाक अशें ब्रावन कलरान लायट ब्रावन कलरान बरें दिसता. थँक्यू दिपिका, तुवें आज आमकां 2 पदार्थ हे करपाक दाखयले. एक म्हणटा ती चकरी आनी दुसरी म्हणटा ती तिखट नेवरी. आनी चवथीक आमी इतलो गोड फळार खाता की म्हाका दिसता टू कट डावन दॅट गोल्ड फळार म्हाका दिसता हें एक खालें की एक वेगळीच चव निर्माण जातली. सो थँक्यू सो मच की तूं आज मुद्दम वेळ काडून आमचे कडेन आमकां हो सगळो पदार्थ तुवें दाखयलो. Chawat was sponsored by B.S. Channabasappa and Sons, The Textile Mall. Co-sponsored by पोद्दार ब्रदर्स, खडे बाजार, बेळगाव. Supported by सुनील टेक्सटाईल, श्री समादेवी मंदिराजवळ, नार्वेकर गल्ली, बेळगाव. V Decor, innovating lifestyle. श्री बालाजी हार्डवेअर गॅलरी CMM Arena, Mercedes. and Chaugule Industry Limited. Bringing happiness in every celebration. B.S. Channabasappa and Sons, The Textile Mall, Tilakwadi, Belagavi. काय बरेलो बांगडो म्हाका मायन दिलेलो कोण रे मेल्यान त्याचो दोळो फोडिल्लो. आयलो गो कचरोवालो आयलो. आगो बेगीन कर तो कचरोवालो आयलो. तूं आनी कितें गो मागीर म्हाज्या नांवान बोवाळ मारतले. यो बेगीन यो. धरलो कितें आणि तो म्हजेर बेजार जाता, म्हाका लज जाता. आणि या वोल्या कचऱ्यान प्लास्टीक पत्ती घालप. आगो पण ओली जाता मगो ती. पळय हात लावन पळय. शी केन्ना अक्कल येतली रे तुका? ही पळय, ही भाजयेची, ही नुस्त्याची आणि ही बाकीच्या सामानाची. पूण ना, तुका जाय ती प्लास्टिकूच. नागरिक म्हणून आमची कितें जबाबदारी आसा काय ना? एकटो सरकार कांयच करूंक शकना आणि कचऱ्याच्या बाबतीत तर नाच ना. म्हणजे कितें करप तर आमी? अरे कचरो कितलेशेच प्रकारचो असता. 7 ते 8 प्रकार. वखदांचो वेगळो कचरो, काचेचो वेगळो कचरो, इलेक्ट्रिकचो वेगळो कचरो. तरी सरकार दोनूच सांगता, वलो आणि सुको. आणि तरी तुझ्याकडे ते जायना. दारांनी कचरो व्हरपाक येऊन सुद्धा गटारांनी, रस्त्याच्या कुशीक कचऱ्याचे ढिगारेच मरे. आणि हो कचरो कोण करता? आमीच मरे. मागीर म्हाका सांग, हातून सरकार कितें करतलो? सारकें तुजें, चुकता आमचेंच. अरे सावंत सरकारान कचरो जाग्यार घालपाक कितलेशेच प्रकल्प उबे केल्यात. सालिगांव, कुणय, पिसुल्ल्या आणि हेर जाग्यार कितलेशेच नवे प्रकल्प नेटान चालू आसात. सरकार आपले काम आपले परीन पुराय जोर लावन करता. पूण गरज आसा आमी जबाबदार जावपाची. कितें नव्या तमाचे सेरतुतराचे हे आमचे सरकार. सावंताच्या खाला सपना जाता साकार. गोंयाचो फुलारे फुडार, खोशिया सारे गोंयकार. आता ओल्यान ओलो आणि सुक्यान सुको. गोंयान उरलो ना कचऱ्याचो धोको.
आता भिवपाची गरज ना. दरेक गोंयकाराचो आधार डॉक्टर प्रमोद सावंताचें गोंय सरकार.